हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो कामावयल्यान येयले आनी फास्ट रेडी जाले बिकॉज आतां आमी एक हळडीक वयता. आयज आहा एक हळद, ती म्हज्या काकीचे भयणीचे चेडूं तें प्लस म्हजे फ्रेंडूय बीन ते. सो मांद्रे ती हळद आसा आमकां. सो आमी आतां मांद्रे वयतली आनी हांगाच्यान मांद्रे ऑलमोस्ट 1 वराची डिस्टन्स आहा. सो आमी आतां इपय भायर सरला आनी टायम जालो, लेट जालो आमकां. आतां टायम जालो 7 जाली. सो आमी पावता म्हटल्यार 8 जातली. सो पळोवया कशें कितें तें. ओटी आमी चड टायम रावची ना, ओटी भरतली आनी मागीर रोखडी भायर सरतली. कित्याक मागीर म्हाका परत येवन फाल्यांची तयारी कामाक वचपाची करपाची आसता. सो तेका लागून चलात तर वयता थंय, मागीर मेळटा तुमकां. आवाज आम्ही आता पावला पारशा. आणि आमच्या वांगडा हवेत तोंड येतोय. हाय म्हण वेदागे येयल्ली आमी. वेदागेले घर हांगाच पारशा. सो तो भायर आमकां मेळ्ळो. तेका आमी आतां फुडें मातशें तेका खंय तरी सोडपाक जाय म्हणून थंय येयला. आमी आतां पारशा पावला आनी मातसो आनी कितलो टायम आहा पावपाक मांद्र्या? 15-20 मिनटं लागतात. 15-20 मिनिट पावतली आमी मांद्रे. चलात तर थंय पावोन मागीर दाखयता. सो फ्रेंड्स आमी येयली आतां भायर सरली घरा वचपाक. ओटी बीन भरली आनी मातशें आमी जेवली थंय आनी आतां भायर सरली. कित्याक ऑलमोस्ट लेट जाल्लो, आतां 9 जाली आनी आमकां घरा पावपाक जाय आसलें. सो तेका लागून बेगीन केलें फास्ट आनी भायर सरली आतां. सो चलात तर हो ब्लॉग बारीकसो ब्लॉग आसतलो हो. फ्रेंड्स पावले पळय हांव घरा. पावता म्हटल्यार खूब लेट जाल्लो. घरा पावता म्हटल्यार आतां जाली 10:15 जाली आनी खूब लेट जालो पावता म्हटल्यार. तरी आमी खूब टायम रावूंक ना थंय. रोकडीच ओटी भरली आनी भायर सरली मातशी जेयली आनी. सो चलत तर हो ब्लॉग हांगाच एंड करता. आमी या नेक्स्ट ब्लॉगान. टील देन बाय, टेक केअर, गुड नायट.